Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. Isaiah chapter 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमा तुमकां बुजवण मेळटली. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरीसपोर तुमचो देव काकुळतीचो देव. तो तुमकां सांचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां आनाता बरी सोडून वचना, हांव तुमचे साठी परत्यान येतलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना आसा म्हूण तुमी नेणात. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगलें, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे साठी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवात सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवसू तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.